हांव आसा बार्शी हायवेचेर आनी हांगा एक एक्सिडेंट जाल्लो आसा. 2 बायक आनी एक कारी भितर. एक जी कार जी काणकोण दिशेन वयताली आनी तेजे फाटल्यान एक बायकवालो जो स्पिडीन आसलेलो तेणे खंय तरी हाडून जी कार आसा तिका फाटल्यान ठोकली आनी फाटल्यान ठोकतकीर जी बायक आसा वचोन जे बार्शी दिशेन जी 2 जाण वयताली स्कुटरीचेर तेंची स्कुटरीक आपटली आनी तीय बी पडली. आनी आतां सद्याक 2 जाणांक मार लागलेलो आसा आनी 108 घालून तांकां जे बाळ्ळी हॉस्पिटल आसा थंय व्हेल्ले आसा. आनी आतां फाटल्याच्यान पळोवंक शकतात कुंकळे पोलीस जे आसा हे स्पॉटार येयल्ले आसा आनी पंचनामा करतात. आतां पळोवपाक गेले जाल्यार खंय तरी परत एकदां हो जे एक्सिडेंट आसा तेणे हेल्मेट आसलेल्या कारणान 2 जाणांचो जीव जो आसा हो साल्वार जाल्लो आसा. पूण खंय तरी तांकां मेजर अश्यो इंजरीज येयल्ली आसात आनी सद्याक हॉस्पिटलांत आसा. पूण खंय तरी क्वेश्चन येता की जे लोक इतले स्पिडीन ज्यो गाडी चलयता खंय तरी स्पिडीन न चलयता खंय तरी सांबाळून गाडी चलोवपाची गरज आसा जेणे अशें एक्सिडेंट जावपा ना. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.